माननीय सभासद, एक विजय बाब, एक मिनिट बस, हांव एक अनाउन्समेंट करता. माननीय सभासद, गोंयच्या 8व्या विधानसभेच्या 13व्या अधिवेशनाक हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. राज्याचो वर्सुकी अर्थसंकल्प ह्या मान सदनाच्या विचारार्थ सादर जातलो, देखून ह्या अधिवेशनाक खाशेलें म्हत्व आसा. अर्थसंकल्प फक्त आर्थीक विवरण न्हय, तातूंत सरकाराचें प्राधान्य आनी गोंयच्या लोकां खातीर आमची सामुहीक जापसालदारकी दिसून येता. ह्या सभागृहाची सर्वोच्च परंपरा तिगोवन धरून अधिवेशन सुवेवस्थीत रितीन जावचें म्हणून हांव सगळ्या आदरणीय सदस्यांक गंभीरतायेन कार्यवाहीत वांटो घेवपाचें आवाहन करता. आमी प्रश्नकाळ सुरू करया. एक म्हणल्यार ब्रीफ रिपोर्ट. आतां तुमी 13व्या सेशनाचे तुमी सगळ्यांक एक स्टार्टींग बरें जावचें म्हणून बजेट सेशन बी म्हणून सांगला. तुमचो ब्रीफ रिपोर्ट 12वो सेशनाचो अपलोड जावंक ना. So you are not up to date. You have to be online up to date. Number 1. Number 2, under rule 68 I moved a adjournment motion about Mirabag. मिराबागाच्या WRDच्या बंधाऱ्याच्या इशूचेर जे सरकार कशेंच तांकां आयकून घेना, तो इशू घेवपा खातीर हांवें एडजर्नमेंट मोशन मूव केला. तुमी ताजेर डिसिजन दिवचें. It is a burning issue. आज लोक लोहिया मैदानाचेर पाविल्ले आहा, लोक एजिटेट करतात. सरकार ताजेर वचून रिस्पॉन्ड कित्याक जायना हें लोकांचे वतीन हांव विचारतां. आनी सरकारान क्लियर येवपाची गरज आहा. कित्याक 20 दीस जाले, 20 दीस वाडून गेले, 20 दीस वाडून गेले, अजून तुम्ही काय करना. अरेस्ट कर, अरेस्ट कर. 20 दीस जाले, करचेच पडटलें स्पीकर सर. असेंब्ली उलोवंक शकना ते, ते असेंब्ली उलोवपी कोण? अरेस्ट कर. जेन्ना सरकार न्हिदता, अरेस्ट कर. जेन्ना सरकार न्हिदता, अरेस्ट कर. ही प्रथा कायद्यात करना ना. भितर उडा, भितर, भितर उडा का. अरेस्ट कर, अरेस्ट कर. सिक्युरिटी, अरेस्ट कर, अरेस्ट कर. Arrest him, arrest him. कर डायरेक्शन दी पुरा भितर. विजय बाब, विजय बाब पळय, विजय, विजय बाब, बस थंय तुका सगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटल्यो. तुमी जर अशें करीत स्पीकर सर, पळय सांगता. पयल्यात पयलीं तांचेर एक्शन कितें ती घे. भितर उडय, उडय भितर. जावनी जाता कितें पळयता कितें तें. असेंब्लीन येवन बोवाळ करा म्हणजे कितें तर. उडय भितर, उडय भितर. असेंब्लीन उलोवपाचो ताका अधिकार ना. हांगा उलयला कशें? अरे कोणी असेंब्लीन पास दिल्ले ते पळय. स्पीकर सर, हाज्या फुडें हांकां पास कोण ते पळयात. मला सकाळी गुळयो मारतले असल्यानी येवन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे असल्या पद्दतीन आतंकवादी प्रवृत्ती क्रिएट करपाचो निर्माण करता हांगा सर. स्पीकर सर, हे एका अशा पद्दतीन आतंकवादी प्रवृत्ती निर्माण करपाचो प्रयत्न हेंच्या कडल्यान चल्लेलो आसा. अरे एडजस्टमेंट मोशन तूं स्पिकरा कडेन माग, लोकांक हाडून दो, लोकांक हाडून दो. अशा पद्दतीन लोकांक हाडून आरोप करू नका. अरे आमी कितें करता तुका विचारपा खातीर रायट आसा. लोकांक हाडून दो. अरे फाल्यां सकाळी तुमी गुळयो मारूंक लायतले. अरे तुमी असल्यानी गुळयो मारपाक लायतले, लोकांक प्रवृत्त करतात. अरे तुम्ही अशा पद्दतीन जे हाडूंक लायता पळय न्ही, तुमी प्रवृत्त करतात लोकांक. हांव सांगता, प्रथा वाडटा तुज्या सरी, चुकीची प्रथा वाडटा. हावजान उलोवपाची चुकीची प्रथा आसा. हे टॉलरेट करचें ना स्पीकर सर. चुकीची पद्दत स्पीकर सर. अरेस्ट कर पयलीं तांकां. तुम्ही पळयतात GNH.